Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Anjali and these are the headlines. MGP Supremo said that his party would put land in farmers' names after the 2022 assembly elections if BJP does not do it, getting into the discussion on land rights. Goa Dairy AGM postponed after section of farmers object vociferously, says meeting called illegal as Registrar had not given written permission. 51st IFFI Day 1 in low-key manner. Most interactions with filmmakers, press, red carpet extravaganza virtual. Buzz missing. And now for the news in detail. We will take forward Baba Saheb's goals and policies. People's land should be made in their names. MGP leader Sudhin Dawrikar asserted on Sunday. BJP government should do this, or else we will do it in the 2022 elections, he said, wading into the land controversy. Here are the details. Share Maolim villagers had raised their voices about land ownership. In this backdrop, various organizations across Goa has demanded to implement Kul and Munkar Act. आणि हे जे ध्येय धोरण बाबूसाहेब मानोडकरान चालू दवरिल्लें तेच ध्येय धोरण आमी मुखार घेवन वचपाक जाय, लोकांक जमनी दिवपाक जाय. आज हांव मागता सर, आज सरकार भारतीय जनता पक्षाचें आसा, तांणी ते आमदार म्हणून करूं, पूण ते केलां. पूण ह्या सरकारान एक लक्षात दवरपाक जाय की जी जमनी बाबूसाहेब मानोडकरान शेतकऱ्यांक वचपाक दिल्या ती तांच्या नांवार करता. नाजाल्यार शेतकऱ्यांनी उठाव करचो. ह्या इलेक्शनां येता त्या 2022 आमी करून दिता. आमी ह्यो सगळ्यो जमनी शेतकऱ्याच्या नांवार करून दिवपाची जबाबदारी घेता मोगो पक्ष ह्यातूंतल्यान. आनी हें धोरण ध्येय धोरण दवरून आमी मुखार या. कारण ह्यो सगळ्यो जमनी आसा, बिचोले तालुक्यांत आसा, सत्तरी तालुक्यांत आसा, त्यानंतर काणकोण तालुक्यांत आसा, आमच्या धारबांदोडा जो नवो तालुका जालो त्या सांगे तालुक्यांत आसा, आनी फोंडा तालुक्यांतूय ह्यो जमनी दिल्ल्यो आसा. आनी ह्या जमनीचेरूच ही शेतकरी कुटुंब वयर सरले. जे सत्तरी तालुक्यांत प्लॉट दिल्या त्यो डिफरंट प्लॉट्स दिल्ले आसा. Like Malayalam villagers, we also been duped. Mopa villagers had alleged recently. People were cheated when their lands were acquired. Villagers alleged. तरी आसतना 90 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन घेतली. कित्याक? ही फसवणूक न्हय तर. वयली 60 लाख जमीन खंय गेली, कोणाच्या पॉल्सान गेली, ती GMRक कित्याक? GMRन थंयसर आमचे कश्ट केल्ले. GMRन जर विकती लोकां कडली घेतलेली जाल्यार तो मार्केट रेट दिवपाक जाय आसलो. शेतकारा कडल्यान 20 रुपयान घेवप, 60 रुपयान घेवप, 330 रुपया पर्यंत दिवप आनी ती काडापाणी GMRच्या पॉकेटान घालप. हे म्हणजे हे घोटाळो जाल्लो आसा. हे घोटाळो उघड जावचो, लोकांक तेचो न्याय मेळचो, लोकांक जे आमी रॉयल्टी बेनिफिट्स मागल्यात ते दिवचे, लोकांक जर प्रत्येक कुटुंबात आमी नोकरी मागल्या भूमिग्रस्तांक तांकां नोकरी दिवची, प्रायोरिटी मेळची, आमच्या पेडणे तालुक्यांतल्या लोकांक थंयसर प्राधान्यान काम मेळचें, नोकरी मेळचे. आनी जे दुश्परिणाम आसा ताच्या बद्दल जे संभ्रम निर्माण जाला, लिंक रोडाचो प्रश्न उपस्थित जाला, आनी खंयसर जर शेतकारांची झाडां वाडोवन फुडें जर तेंचे उजो घातलो वयता झाडांक, हे सगळे विविध विशय आसात. खोटे तक्रारी आमचेर घातले वयतात. आमी उलयता, आमी हांगासर कितें तरी सांगपाचो प्रयत्न करता म्हणून. सो हे सगळे विशय आसात जे तक्रारी आसा ते फाटी घेवचे. हे विविध मागणे आमचे आसा ते मान्य करचे सरकारान. की हे मागणे मान्य न जाले जायत जाल्यार एका वेगळे स्वरूप मेळपाची शक्यता असल्या कारणान हांव परत एक फावट कळकळीची विनंती करता की तांच्यांनी हे मागणे आमचे मान्य करचे. Irshad Sheikh and Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Panjal Mapsa. The Goa Day annual general meeting that was called for on Sunday was postponed amidst chaotic scenes on technical grounds after some farmers complained that the Register of Cooperative Societies had not given its written consent for the meeting to be held. Here's more. The annual general meeting was called to discuss audit report for the financial year 2019-20. Goa Dairy has suffered a loss of around rupees 6.5 crore last year. Chairman Durgesh Rodkar said that the meeting was postponed after a group of farmers opposed the meeting, saying that the RCS's written permission was not obtained. He said that he felt that this was uncalled for. However, another director, Rajesh Faldesai, said that holding the meeting like this was illegal. Listen to various views. आम्ही जेन्ना मिटींग पोस्टपोन करता तेन्ना आमी रजिस्टराक लेटर की आमी ही मिटींग पोस्टपोन करता आनी पोस्टपोन करता म्हणटा आनी त्याच एट द सेम टायम आमी तुगेले हॉलूय मागले. तेन्ना कितें कोणीच अशें हें जालें ना की खंयची AGM करपाक की रजिस्टरा म्हणजे आमी इन्फॉर्म करता रजिस्टराक
ऑलवेज रजिस्टराक इन्फॉर्म कर. जेन्ना ही पोस्टपोन जाली सुद्दां आमी रजिस्टराक इन्फॉर्म केलें. तें रजिस्टराच्यान तें म्हणटा कितें तुमकां लेटर येवपाक जाय आशिल्लें मिटींग घे म्हणून. आनी आमी ताबडतोब कितें केली ती मिटींग 17 तारखेर कॉल आउट केली कित्याक फार्मरां ही वेल इन एडवान्स आसपाक जाय. हितून भितर आतां कितें जालें थोडेच मोजके एक 15-16 फार्मर तर मुखार बसले आशिल्ले बोवाळ मारपाक लागले आनी ती मिटींग मुखार दवरपाक गेली की अशी परिस्थिती येयली की ते धांवन एमडीच्या आंगार सुद्दां गेले. जेन्ना एमडीच्या आंगार सुद्दां धांवन थोडे येयले म्हणजे ते टायमार पुलीस भितर येयले म्हणजे पुलीस दारार येयले आनी पुलिसे मुखार हें केलें कित्याक आफ्टर ऑल ते आमचे फार्मर. आमी जर तांकां तर भितर उडयले कितें जालें तांकां तर 15-16 जाणां व्हरून तर भितर दवरलेले सुद्दां जाल्यार आमची मिटींग जाता आशिल्ली. पूण एक कितें जाता आशिल्लें नांव जातालें शेतकाऱ्याक व्हरून भितर दवरलें पूण आमकां तें तशें करपाक नाका आशिल्लें. ताका लागून आमी कितें केली ती ही बोवाळ जावची न्हू म्हणून फाटल्यान आमचे मॅक्झिमम फार्मर की मिटींग जावची म्हणून हें करी. स्पेशली थोडी येवन आमकां मुखार येयले मिटींग तुमी हें करा. आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें जेंकां कोणाक मिटींग आयज नाका तेणी हात वयर काडची म्हणून आनी जाय तेणी हें करचें. पूण अशी तेंच्यान परिस्थिती केली ते वोटींग सुद्दां करपाक दिलें ना. म्हणजे एक बोवाळ केली की हें करची न्हू आमचे भितर फूट पडटली ते कित्याक तांकां तर कोणा नाका आशिल्ली. ते फुडली मिटींग आतां आमी कितें जातलें आमी रजिस्टराक कळोवन आमी रजिस्टरान केल्लें घे म्हणटा तेन्ना आमी घेतले तेन्ना आमी मिटींग घेतली. डेट अजून फिक्स करून ना. आज मिटींग आसली ती लेटर तेमी आमकां हें केलें तें बेकायदेशीर आसलें. तेमी रजिस्ट्रार लेटर केल्लें पूण परत तांकां मिटींग घे म्हणून लेटर येयलें ना रजिस्टरा कडच्यान. ताका लागून मिटींग पोस्टपोन केली. मिटींग हेज प्रमाणे एक्ट बायलॉसा प्रमाणे ही मिटींग इल्लिगल आसली. ताका लागून तेमी ती फुडें धुकली. फुडली कशी कितें ती कायदेशीर आसतली काय कशी कितें? फुडल्यात तेमी प्रोसिजर रजिस्टरा कडच्यान जर परमिशन घेवन कायदेशीर कोण हाडली जाल्यारच आमी मान्यता दितले आनी फुडें मिटींग चालू करून दितले. चेअरमॅन सांगता की आमी रिप्लाय येयला ना म्हणटे तो ग्राह्य धरलो आनी ही मिटींग चालू करपाक केली ना. पूण तें तशें करून योग्य ना. मिटींगे आरसेसा कडच्यान एक लेटर येवपाक जाय आसलें की तुमी मिटींग आसा ती कायदेशीर घे म्हणून. तें तांकां येयल्लें ना. जी एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटी आशिल्ली तांच्यांनी रजिस्टरा कडेन पोस्टपोन करपाक म्हणजे 17 तारखेक आयची मिटींग घेवपाक परमिशन मागलेलें. जी 27 तारखेक शेड्यूल आशिल्ली डिसेंबराची ती 24 तारखेक परमिशन मागलेलें. रजिस्टरा कडल्यान परमिशन आयलें ना. रिजेक्शनूय आयलें ना एक्सेप्टन्सूय आयलें ना. रजिस्टर सायलंट रावलो. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट सायलंट रावलो म्हणून आज ही मिटींग पोस्टपोन जाली. जे थोडे लोक आशिल्ले स्पेशली पयलींचे जे डायरेक्टर आशिल्ले जे स्वताक आपूण कायदेतज्ञ जे म्हणटा ते डायरेक्टर आशिल्ले तेंच्यांनी हो पॉयंट नदरेर हाडलो आनी बाकीचे जे चेअरमॅन आशिल्ले ते सायलंट आशिल्ले. तांकां मिटींग जावचीशी दिसताली पूण हो टॅक्निकल पॉयंट काडलो म्हणटकच आमचे जे चेअरमॅन आसा ते एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटीचे आनी हें म्हटलें की आपूण जी ही मिटींग आसा ती पोस्टपोन करता आनी 31 तारखेक घेता म्हणून. आयचे मिटींगेक मेन म्हणजे ऑडिटर अपॉयंट केल्लो तेजो आनी जो लॉस जाला ते मुद्दे येवपाक आशिल्ले. पूण एक्चुली आतां मिटींग पोस्टपोन करून म्हाजे आनी कांयच फायदो ना कित्याक मुद्दे तेच आसतले. ह्यो फक्त जे आमचे चेअरमॅन आसा पयशिल्ले आयिल्ले तेंचो टायम वेस्ट केला आनी डेरीचे पयशे वगडायल्या आनी हेका म्हाका दिसता रजिस्टर ऑफिसय जबाबदार आसा. जर रजिस्टर ऑफिसान जर आपलो स्टँड क्लियर केल्लो जाल्यार ही परिस्थिती उद्भवची नाशिल्ली. अहवाल जो मेळ्ळा तेजेर जवळ जवळ 6-6.5 कोटी जे आसा तें डेरी लॉसानच आसा. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. There was a lot of hangama before the elections, but finally it came to naught as Deepak Darikar was comfortably re-elected as president of MGP in recently concluded elections. Deepak got 409 votes while his contender Nilesh Patekar scored a mere 33 votes. Some party office bearers had moved a no confidence motion against Deepak. Later, voting was taken on ballot paper. Only 543 party members out of 900 took part in elections. Deepak's panel also won a clear majority in party's central committee. जोपर्यंत कार्यकर्ता आणि कमिटी लोकांपर्यंत पावना तोपर्यंत मोगो पक्ष परत सत्तेर येवंक शकना आणि हें सत्य आसा. आणि त्या खातीर सत्तेत येवपा खातीर आमी हाजे मुखार काम करपाची आवश्यकता आसा. सत्तेत जर आयले आसात तर ते आमदार फुटतात तेही फुटपाचे आपोआप बंद जातले. कारण थोड्याक सत्ते शिवाय रावंक शकना. ताका आमी जबाबदार ना. आणि त्या खातीरूच अशा
रिझोल्युशन जी घेता तातूंत जो एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जे 65 वर्सांचे जे मनीस आसात तांणी सेंट्रल कमिटीन कमीत कमी रावचें. A controversy had erupted between Love Mamledar and Deepak Davlikar. There were allegations and counter-allegations made. However, Deepak has proven its leadership by winning the Central Committee election. The assembly elections are approaching closer and there are various issues affecting Goa. गोंयचे जनतेक आज जाय जे 40 वर्सां पयलीं जे जाय आशिल्लें तें आज नाका. सो आज नवें कितें तरी जाय. एग्जाम्पल कूड आनी मुणकार कायदो आमी बोगो पक्षान केलो पूण ते कूड आनी मुणकार कायद्याची केस ही आजून पेंडींग आसा. तांकां वाली ना जाला. आमी तांकां ह्यो केसी आमी सत्तेर आयल्या ह्यो केसी एका किंवा 2 वर्सांत सगळ्यो मोकळ्यो जावपाक जाय हेची जबाबदारी असो कायदो आमी करतले. जावपाक जाय युवक शिकून बेकार आसा. ह्या सरकारान अजून त्या खातीर कसलेच प्रयत्न करना. गव्हर्मेंट सर्वंटाक 10,000 नोकरी येता म्हणून गेली 5 वर्सां फक्त पेपरार घालता. अशें ना. युवक जे बेकार आसा शिकिल्ले आसा जे आपले प्रयत्न करता खंय तरी ताका कितें तरी मानधन मेळटलें. कितें ताका फुडें त्याच्या भविश्या खातीर वचपाक. आज मेळावळीचें आंदोलन फाटीं पडलें. तें हांव मुद्दाम नमूद करून सांगता. तें तुमकां कळटलें फाटीं. मोगो पक्षाच्या फूल सपोर्ट आसल्या कारणान आज मेळावळीचें आंदोलन सक्सेसफूल जालें. Those days are over of asking votes, saying it's a gone party created by Bhavsaheb Bandodkar. Former MGP MLA Naresh Sawal said. म्हणून पक्ष फुडें व्हरता आसतना आमी म्हणटा ह्या गोंयच्या मातींतलो पक्ष भाऊसाहेबांचो पक्ष हे दीस गेले. भाऊसाहेबांचो पक्ष भाऊसाहेबांचो फक्त भाऊसाहेबांच्या नांवाचेर मतां मागपाचे दीस गेले म्हणजे ठामपणे सांगले आसा. हो मातयेंतलो म्हणजे हो गोंयकाराचो प्रश्न म्हणपाचे दीस गेले. बरे नवे नवे पक्ष येवपाक लागले. तेंच्यांनी आमच्या पेक्षा मोगो पेक्षा पक्षा मोठी भरारी घेतलेली आसा. ती भरारी कशी घेतली? Irshad Sheikh for Goa 365 from Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back, and now for the weather. There was no large change in the minimum temperature on 17th and 18th of January 2021. However, the minimum temperature is likely to fall by 2 to 3 degrees Celsius after 48 hours. No weather warnings for the next 5 days starting from 17th January. No rainfall seen in the state too, but weather is very likely to be dry during next 5 days starting from 17th January. Fall in minimum temperature likely by 2 to 3 degrees Celsius during next 48 hours. Dry weather prevailed over the state of Goa. Temperatures were appreciably above normal over North Goa and above normal over South Goa. Lowest minimum temperature of 23.8 degrees Celsius was recorded at Panaji. No rainfall, no weather warnings for the next 5 days from 17 Jan. Goa 365 Bureau. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365 TV, and subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching.